कोणूय सोशीसर सोंसता, सोसूं नजर जातकच विस्फोट हो जाताच। 50 वर्सांच्या झुजा उपरांत वेळसाव नुस्तेमाऱ्यांक जैत मेळ्ळें। पॅरादीप फॉस्फेटान न्हंयत सोडिल्ली पायपलायन काडपाचें मान्य केलां। सद्याक कंपनीनच ते डिसमेंटल केलां। वेळसावच्या नुस्तेकारांनी सुटकेचो स्वास घेतला। वेळसाव नुस्तेमारी समाजाक इतिहासीक जैत मेळोवन पॅरादीप फॉस्फेटान 50 वर्सां सावन दर्यांत सोडिल्ली पायपलायन मोडून उडोवपाचें मान्य केलां। हालींच हो विशय मुखार हाडपी समाजसेवक रोकोझिनो डिसोजा आनी एलिस्टोम पिंटो हाणें बरोबरच संघर्श केल्या उपरांत हो म्हत्वाचो निर्णय घेतलो। थळाव्यांच्या आनी तांकां तेंको दिवपाच्या यत्नांक फळ मेळ्ळें। आता हे लोक तुमी कोण मोडटले मिडिया थिंगा डिसमेंटल थिंगा उदकांतून जालें ना काडना, बट तेणी जे जॉयंट आहा हांवें तुमकां दाखयला तो जॉयंट काडले तेणी आनी हो पावस जातरी ते आखी पायपलायन ते काडले आनी काळ पासून आमी मुखार आसतले काडपाक। आनी हांव एक सांगूंक सोदतां, गोवा युनायटेड वर्कर्स युनियन जे लिडर जे मुजे पयर व्हिडिओ काडलो तांकां की बाबा आज चोय ते कंपनीन एक्सेप्ट केलें आपल्याक पॉल्युशन आहा म्हूण आनी तेणी ते पायप डिसमेंटल केले। देखून उलोवच न्हू फुडें न्हू कितें तरी आपण जाण जावपा जाय आनी जे लिडर आहाय तेणी ते उलयताय त्या मनशांक सांगपा जाय की बाबा तुमी कित्याक कितें उलयनाका। तांकां जे प्रॉम्प्टींग कोता ते आज तेजो वॅल्यू प्रॉम्प्टिंगाचो वॅल्यू आज लोकांक दिश्टी पडला, ते कितें करून लोकांक मिसगायड कोताय ते। सो आनी ताका लागून आज आमी ज्वारी प्रदीप फॉस्फरस लिमिटेडा कडेन मागताय की तुमी हे आनी कितलें तर तुमचें कितें आहा भितर कितें आहा ते तुमी सारके स्टेप घेतले आनी लोकांक हे भाशेन ऑपॉर्च्युनिटी दिना जावपाक आनी बरे भाशेन तुमची कंपनी चलोवपाक आनी लोकांक माल जायना ते भाशेन पिसफूल आमकां वेलसांव विलेज आसपाक जाय। हांवें तो इशू न्हू, हांव रावतालो बाबा ते उदो सारकें टेस्टींग करून सारकें पोल्युशन बोर्डा धाण सगळें हांव जे निकालाचेर पावतलो तेदूस हांव सारकें लोकांक सारकें कितें दाखयतलो आनी हे पाटी सांगता म्हणल्यार देव बरो आहा सारको। देवान न्हू नुस्तें आख्खे प्रायेचें मोल दाखयलें लोकांक आख्खे। हो आतां न्यूज जाला, स्टेट न्यूज जायन नॅशनल न्यूज जाला आनी सगळें खबर पडलें हॉट टॉपीक म्हणटा तें वेलसांव। नुस्तें फकत वेलसांव कित्याक मरपा लागले हे सगळ्या लोकांच्या काळजान ही भिरांत उरली तेन्ना सारकें प्रॉब्लम म्हणटा ती पायपां। ही पायप केन्ना कोणें खंयच्या न्यूजाचेर दाखोवं न्हय। हांव थिंगा मोदें पोंड हांवें ती पायप चोयली आनी म्हाका दिसलें बाबा हे पायपांतल्यान कितें तरी भायर येता आनी बेश्टें नुस्तें मरपा ना। तेन्ना सारकी कळ्ळें बाबा ही आमोनिया थिंगा सोडून येतलें नुस्तें मोगता। आयज आमी नुस्तेकार भाव रोडटाय थिंगा कोणाकूय नुस्त्या पडना कित्याक हे कंपनीन आमगेले आख्खे पायपांतल्या सोड ते आमोनिया सोड काबार करून उडयलो आहा आख्या नुस्तेकारांक आनी हितूंक जायते जाणांनी पॉलिटिक्स करून आख्खे आपणागे वोट बँक करपाक गेले। बट आयज आमकां सगळ्या गोंयच्या लोकांक आमकां सांगूं सोदताय आयज आमी ते एक स्टेजीचेर पयर न्यूजार सांगलेले बाबा ते एंडींग पॉयंट पावलो म्हणून आयज तेणें एक्सेप्ट केलें की पायपांतल्या फरें आमी पोल्युशन सोडटाले आनी ती पायपां आयज डिसमेंटल केले। आमची टीम गोंयचो एकवट GRE आमचे थोडे मेंबर आसले, गोंयचे पिळगे फुडले पिळगे खातीर तेंचे मेंबर आसले। हे 3 पंगडाचे आमी मुनीस वचोन थिंगा आमी तो क्लियरली आमी दाखयलो 26 तारखेक मायाचे की हो खंय पोल्युशन मेन क्रिएट जाता तें आनी तीच आसली ती पायपलायन जुवारी ॲग्रो केमिकल लिमिटेड आनी आतां मिसीस परादीप फॉस्फेट्स लिमिटेड त्या कंपनींतल्यान ती देवान ती सकयल्यान देवान ती उदकांत सोडटा म्हूण। सो हें जातच जायत्या दिसांनी आमकां गोवन येयलें की NGT नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल बेस्ड एट पुणे तेणें सू मोटो एक्शन घेयलो म्हूण NGTन कॉग्निजन्स घेयलें की हें पोल्युशन जाता आनी तेणी ती एक्शन घेयलां आनी तेजे उपरांतूय आमकां आयकूं येयलें की आमी हें केल्लें कोण आमचो लोकल पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आमी कंप्लेन केल्ली तेणी एक्शन घेयलें आनी तेणी एक फायन मारली। आयज एक बरी न्यूज आमकां आयलेली आसा की पारादीप फॉस्फेट जे एक पोल्युशन जाता म्हणून आयज तेंच्यांनी एक्सेप्ट केलेलें आसा आनी म्हाका दिसता जी पायप जे दोऱ्यान वताले आनी आमचे फिशरमॅन भाव कितली वर्सांत ह्या मुद्द्याचेर झगडटाले आनी म्हाका दिसता आयज तेंच्यांनी तो पायप डिसमेंटल करून म्हाका दिसता एक फर्स्ट स्टेप आसा की ह्या मॅनेजमेंटान गांवच्या लोकां खातीर घेतलेलो आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले आनी सानिका नागवेकार।